प्रेस भाव जे आसा तेवूय बी हांगा उपस्थित आसात. त्याच बरोबर रेनातो फेर्नांडीस जेची उपस्थिती जी आसा ती हांगा मेळटा. तर हांव रिक्वेस्ट करतलो गणपती बाप्पा मोरयाची टीम जी आसा ती मदीं येवची. त्याच बरोबर त्यांच्या वांगडा जे टीम जी खेळपाची आसा तेणी बीन येवचे. विजय बाब रिक्वेस्ट आसा तुमच्या टिमीक येवन लायन अप करचे. हेच्या फाटल्यान जी मॅच जी आसा ती तुमची जातली. त्याचबरोबर कॅप्टन ऑफ ऑल द टीम्स मातशे मदीं येवया जेणे करून इनॉग्रल सेरेमनी जी आसा ती या टुर्नामेंटच्या हांगा जाता. आमचे मानेस्त आमदार आमचे हस्तुके रिबन कट करून या टुर्नामेंटाची सुरवात जी आसा ती हांगा जाता. हांव रिक्वेस्ट करतलो ऑल द कॅप्टन्स ऑफ ऑल द टीम्स अशें मुखार येवपाक जाता. रिक्वेस्ट आसा की सगळे कॅप्टन जे आसात तांणी मध्यभागी येवचे. आमदाराचे हस्तुके जे आसात ते हांगा इनॉग्रल सेरेमनी जी आसा ती जाता. पंच त्याच बरोबर आमचे बिझनेसमॅन वरुण बाब कुडचडकर त्याच बरोबर जयल बाब सगळ्यांच्या उपस्थितीत इनॉग्रल सेरेमनी हांगा जाता. द किंग ऑफ नॉन प्रोफेशनल लीग गितेश नायक हांचो हो टुर्नामेंट जो आसा तो इनॉग्रल सेरेमनी स्वागत जे आसा ते हांगा जाला. आनी तशेंच अशें करून की या टुर्नामेंटाची सुरवात जी आसा ती रिबन कट करून हांगा जाल्ली आसा. तर हांव रिक्वेस्ट करतलो की आमच्या आमदाराची 2 उतरां जी आसा ती हांगा जातली. हांव रिक्वेस्ट करतलो सर मातशे कॉमेंट्री बॉक्सात परत येवचे जेणे करून हो सुंदर असो टुर्नामेंट आज नॉन प्रोफेशनल लीग जेन्ना घडोवन येता तेन्ना एक उतर जे आसा ते आमदारा मुखार मांडले आणि आमच्या आमदाराक उतर मांडटनाच ना म्हणून उतर केन्नाच येवना. सदांच यस आणि हय हे उतर येयले आणि ह्याही टुर्नामेंटाक हय म्हणटना आमकां दिश्टी पडले. आणि 1,07,667 हे प्राइज जे आसा ते आमदारान दिले. चड वेळ घेनासतना हांव रिक्वेस्ट करतलो आज आमच्या मदीं खूब बरें दिसता हो टुर्नामेंट जेन्ना आमचे कुंदरेम पोस्ट हांचे मदीं हो टुर्नामेंट जो आसा तो घडोवन येता. पूण म्हाका सरकार म्हणल्यारूच आमचो गितेश बाब नायक हांव रिक्वेस्ट करतलो आज स्वागत जे आसा ते तेणें आमदाराक स्वागत करपाक जाय. सो हांव गितेशाक रिक्वेस्ट करता ऑन बिहाफ ऑफ गितेश नायक हांव परत एकदा आमचे मानेस्ताचे सगळ्यांचे स्वागत करता. चड वेळ घेनासतना आम्ही खूपशी उदरगत जी आसा ती पंचायत क्षेत्रांत पळयल्या आणि जो पंचायत क्षेत्रांत जी उदरगत जाला तेजे पुराय श्रेय आमदाराक आसाच. पण ज्याचे श्रेय जेणे मुखार सगळे कार्य घडोवन हाडले ते म्हणजे आमचे सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय. चड वेळ घेनासतना 2 उतरां आमचे सिद्धार्थ बाबाची हांगा जाता. 2 ताळी ज्यो आसात त्यो आमी सिद्धार्थ बाबाक मारूया. आमच्या या क्रिकेट टुर्नामेंटाक हाजीर आसा आमच्या मदीं आमचे कुडचडेचे सगळ्याचे लाडके आमदार निलेश बाब काब्राल तशेंच आमचे शेल्डेचे डेप्युटी सरपंच प्रमोद बाब आमचे जयल बाब वरुण बाब आमचो हो सगळो टुर्नामेंट घडोवन हाडपी आनी आमचो एक सगळ्यां मदीं मेळून मिसळून वागपी आनी म्हाजो इश्ट गितेश बाब आनी सगळे जमिल्ले हांगा म्हाका भावानंद भयणीनो खेळाडू हे खऱ्यांनी अत्यंत उमेद जाता ह्या ग्राउंडाचेर इतलो बरो टुर्नामेंट गितेश बाबान तेंच्या सगळ्या टिमीन घडोवन हाडल्या बद्दल. आनी एक उमेद जाता की आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीक हो सगळ्याक प्लेयराक म्हाका दिसता आमच्या पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी ह्या भितर तांकां एक मेळून खेळून मेळपाची आपल्याक एक संदी दिल्ल्या बद्दल आनी हो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा आसतना गितेश बाबा सुद्दां म्हाका सांगलें एक फावटी एक उतर आमदाराच्या कडेन घातलें आनी त्याच उतराक ताका तें आवडलें की असो टुर्नामेंट घडोवन हाडपा खातीर एक आगळो वेगळो आनी त्याच नॉन प्रोफेशनल म्हणटकीर जे म्हाका दिसता जे भुरगे आयज वयर सरपाक सोदता तांचे खरें बरो प्लॅटफॉर्म आसता. हांव एक बॅडमिंटन प्लेयर आनी तेन्ना ते खेळटा आसतना सुद्दां आमी नॉन रँकींग म्हणून करतात. म्हणजे जे बरे भुरगे आसतात आनी रँकिंगाचे जे आज स्टेटाक खेळटा तांकां मातशें भायर दवरून खंय तरी आतां वयर सरपाक सोदतात त्या भुरग्यां खातीर एक बरी संदी आसता. आनी तसोच हो टुर्नामेंट नॉन प्रोफेशनल जो आमचो भुरगे आज खंय तरी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे वयर सरपाक सोदतात तांचे खातीर हो बरो नॉन प्रोफेशनल
टुर्नामेंट घडोवन हाडल्या बद्दल आनी पळोवपाक आनीक सगळ्यांचे हांगा येता आसतना सुद्धा एक सुंदरशें वातावरण आनी त्या हेतून आमचें मन सुद्धा बरें प्रसन्न जालें आनी ते करता आसतना आमच्या सगळ्या गितेश बाबाच्या आनी सगळ्याच्या आमच्या जे तेका पाठबळ दिला तांकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन करता बरो टुर्नामेंट घडोवन हाडलो म्हणून आनी हो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा आसतना आमचो आमदाराचे आनी सगळ्याचे सदांच एकूच उद्देश असता तो म्हणल्यार आमी भुरगीं जे आसता आमचे सदांच ग्राउंडार येवचे आज भुरगे आज ग्राउंडार येवपाक खूब कमी जाल्ले आसात आनी खेळपा वाटेच्यान म्हाका दिसता पयस वचपाक लागले आसात तांकां ग्राउंडार हाडचे आनी फिटनेसाक भुरग्यांक बरे दवरचे आनी ग्राउंडाचे एक खेळाची परत उमेद तांकां खुबशे भुरग्यांक जागोवची आनी तांचे मदली एक बरो खेळाडू आसा तो भायर काडून एक खंय तरी म्हाका दिसता बरी पावण्याचे पावचो हे सदांच आमच्या आमदाराचे आनी सगळ्याचे मेळोन एक प्रयत्न आसता तो आज प्रयत्न म्हाका सफल जाताना दिसता आयज ह्या क्षणाक म्हाका आपयलो 2 उतरां उलोवपाक दिली आनी ह्या सुवाळ्याक मान सन्मान दिल्ल्या बद्दल हांव तुमच्या आयोजकांच्या सगळ्याचे मनांतल्यान आभारी आसा थँक्यू आणि खूप बरो टुर्नामेंट जो नॉन प्रोफेशनल लीग बॅडमिंटन आम्ही पहिलो जो वर्धा आमचे सिद्धार्थबाब गांवच्या खालाक जालो आणि त्यावेळी बी आयोजन जे आसा ते सुंदर रितीन आमकां पळोवपाक मेळ्ळें आता अशें म्हणून टुर्नामेंट जे आसात ते आमदार आमचो कितलेशे टुर्नामेंट करता पूण एक टुर्नामेंट जो नॉन प्रोफेशनल लीग जो आसा तो टुर्नामेंट पुराय कुचेरेम कॉन्स्टिट्युएन्सीक घेवन करपाची संद जी आसा ती तकल्यान जे आसा ते विचार गितेश बाब नायकाच्या सरकाराच्या तकल्यान गेले आणि आमदाराक जेन्ना हो प्रश्न मांडलो तेन्ना होकार जो आसा तो सदांच हय येता तसोच हय म्हणून आयलो आणि हो सुंदरसो टुर्नामेंट हांगा घडोवन येता तर चड वेळ घेनासतना आज ह्या टुर्नामेंटाच्या बाबतीत एक 2 उतरां जी आसात ती आमच्या आमदाराच्या हांगा जाता 2 ताळयो जी आसात ते आमच्या मानेस्त आमदाराक एकराज थँक्यू जमल्याक सगळ्यांक जो फोर्स कुचोरे फोर्स जो टुर्नामेंट घडोवन हाडला आमच्या वांगड्यांनी स्पेशली सरकार जो आमी सदांच फुकाणा करता उलोवपाक दुसरे कडेन चड उलयता तो जंय उलोवपाक जाय थंय उलयना तेन्ना ज्यो आयज जो टुर्नामेंट घडोवन हाडला आनी नॉन प्रोफेशनल ह्या टुर्नामेंट आख्खे कुचोरे मतदारसंघात 32 टिमी करून जे भुरगे आसा तांकां खेळपाक हो एक संधी मेळलेली आहा त्या संधी आमच्या इनोव्हेशन सुवाळ्याक आमचे मध्ये डेप्युटी चेअरपर्सन जिल्हा परिषद साऊथ गोवाचो आणि ह्या वाटाचो झेडपी मेंबर सिद्धार्थ बाब गांवच आसा तसोच डेप्युटी सरपंच आमचो प्रमोद बाब गांवच आसा आमचो पंच मेंबर जोयल बाब तशेंच आमचे अमय बाब आणि बाकीचे सगळे ह्या वाठाराचे वांगडी तशेंच पत्रकार बाब आनी भयणारो टुर्नामेंट जेन्ना घडोवन हाडटा म्हाका कुचरार आनी गोंयांत खंय असले टुर्नामेंट जायना एक वर्साक म्हाका दिसता खूब टुर्नामेंट जाता आनी टुर्नामेंट करपाचो हेतू एकूच की आमचे जे भुरगे आसा तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक आनी ऑपॉर्च्युनिटी मेळोन खंय तरी आपणाच्या वाठाराचें शायन जावपाचें आनी दुसरे कडेन वचून शायन जावून आमचे कुचड्या वयलें नांव वयर हाडपाक सो हेजे खातीर हे टुर्नामेंट आमी हे वाठारांत करता वेगळे वेगळे लोक टुर्नामेंट केन्ना फुडें येता करपाक तांकां सपोर्ट सतत आसता जावं तो बारीक टुर्नामेंट जावं तो वाड्यावयले टुर्नामेंट जावं तो वर्ल्ड वायड टुर्नामेंट जसो आज नॉन प्रोफेशनल टुर्नामेंट प्रोफेशनल टुर्नामेंट हे क्रिकेट टुर्नामेंट करीत आसता एक्चुअली हो टुर्नामेंट म्हाका दिसता गितेश बाब खूब वर्सां करता आनी 2 वडां भितर जातालो आज तो व्हडलो केलो कित्याक आतां गितेश आतां व्हडलो जाला अशें म्हणून व्हडलो करपाचो संदी जर केल्ली हांव ताका शाबासकी घेता आनी असोच व्हडलो राव मदीं मदीं खंय खंय मागीर कितें कितें जाता तें मागीर पयस कर कित्याक बारीक जाला तूं टेन्शन आज जेना बाब ताका सपोर्टर जेना बाब जरी तरी काणकोणचो आहा तेणें आज ट्रॉफी दिल्ल्यो आसा तेजे मदल्यान बाकीचे खुबशे बारीक बारीक स्पॉन्सर आसतले पूण हो टुर्नामेंट करपाचो हेतू जो संकल्पना दवरलेली की कुचड्या वयल्या भुरग्यांक खंय तरी खेळपाक चान्स पडपाक जाय हो सक्सेसफूल जाला असो हांव म्हणूंक शकता आनी तेन्ना गितेश बाबाक आनी तेजे सगळ्या वांगड्यांक जे आज तेन्ना सेक्रेटरी आहा आनी कोण आसा तांकां सगळ्या लेखराज आसा बाकी सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच करून तो आज आमी म्हणटा की आकाश आसा बाकीचे भुरगे आसा तांकां सगळ्यांक अशेंच वार्षिक टुर्नामेंट हो करचो आनी भुरग्यांनी तयारी दवरची आनी एक खंयचो दीस फिक्स महाशिवरात्रीच्या दिसाक करता जाल्यार फुडल्या वर्सा महाशिवरात्रीच्या दिसाक करचो अशें करून दीस दवरल्यार भुरगे सगळे तयार फिट रावतले आनी टुर्नामेंटाक जो व्हडलो येदो व्हडलो प्रायज दवरला हो तांकां मेळचो असो बेस्ट टीम मे वीन अशें म्हणून तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं थँक्यू तसेच सगळे मानेस्त हांगा आयले बद्दल कुचेरेम फोर्साच्या वतीन आमी सगळे मानेस्ताक थँक्यू म्हणटात देव बरें करूं इतल्यान इनॉग्रल सेरेमनी जी आसा ती हांगा सोंपता सगळ्या मानेस्ताक